2 years म्हाका दिसता ही मिटींग जाल्या आनी एवरी टायम आमी सांगताले हाऊस कमिटी जे हे करपा डिमांड करपा हांवेंच पयलू घातलेले की हाऊस कमिटी जावचो म्हणून पण हाऊस कमिटी जावन बसून लोकांक फक्त कळपाक जालें की बाबा म्हादयचें जाला कितें म्हादय इश्यूचें कितें जाला एवरी टायम आमकां कितें सबज्युडीस हेंच आयकूंक येतालें आनी आयज बसून कमिटीन आमी तें विचारलें की तुमी फक्त प्रेजेंटेशन दिवपाक सोदता काय कितें होच एक प्रश्न आसा सो आयज हाऊस कमिटीन तें डिसायड जाल्लें आसा की आमी जो स्पिकर आसा कर्नाटकाचो स्पिकर आसा तांकां बरयतले आनी थंय सायड इन्स्पेक्शन करता हें आमी पयलींच्यान डिमांड केला की सायड वचून पळोवपाचें तरी आतां थंय तुमी पळयता आसतले रिपोर्ट्स कितलेशे येयल्या तें काम चालू आसा आतां कलसा बंडोराचें काम कंप्लीट जायसर आमी तशेंच पळयतले आनी इनलिगल तें काम करीत रावतले ते म्हणटा की कोर्टांच्यान आमी आमचो हें स्ट्रॉंग आसा आमचो स्टँड स्ट्रॉंग आसा स्टँड स्ट्रॉंग आसून कितें फायदो इनलिगली तें काम समज करता आनी उदक जें आसा तें डायवर्ट करता जाल्यार खंय ना खंय आमच्या गोंयच्या लोकांक खंय ना खंय जो बेनिफीट उदकाचो मेळोवपाक जाय तेका लागून आमी वचून तें पळोवपाक तरी जाय कितें जालां तें कित्याक ते म्हणटा आमचे जे जो WRD डिपार्टमेंटाचे ऑफिशल्स म्हणटा की थंय आजून पर्यंत कांय जावना आनी रिपोर्ट्स येता की थंय सगळेंच काम चालू आसा म्हणून सो तेका लागून जो डिमांड मागला की PWD जो स्पिकर आसा कर्नाटका तेजे कडल्यान हें करतले आनी चेअरमॅनान सांगलां आमी सगळे एक लेटर करता म्हणून आनी ते फुडें धाडटा म्हणून आनी दुसरें म्हणजे आमी तेंय सांगपाक सोदता आयज डबल इंजीन सरकार म्हणटा सेंट्राक डबल इंजीन गोंयांनी BJP आसा दोनी डबल इंजीन आसून बसून कितें फायदो कित्याक हें जें आसा म्हणल्यार सेंटरानूच तांकां हें दिलें DPRक क्लियरन्स दिवपाक हें केलें आनी मागीर परत कोर्टान गेले म्हणून स्टे ऑर्डर येयली बट तरी पूण तेंचें काम चालू आसा सो डबल इंजीन तांकां सपोर्ट करता की हो BJP सरकार जो म्हणटा की आमी कसोच हो म्हादय आमची आवय म्हणटा CM स्टेटमेंट करता तिका आमी कशेंच डायवर्ट जावपाक दिवची ना सो CM डायवर्ट जावपाक दिवची ना काय तेच हात धरून ते डायवर्ट करपाक सोदता आनी दुसरे वाटेन कर्नाटका काँग्रेसाचो सरकार आसा आयज काँग्रेसाचे लिडर हांगा व्हडले उलयता म्हादयक लागून खूब कितें कितें उलयता थंय तेंचे लिडर्सांक तेंच्या चीफ मिनिस्टरांक जो चीफ मिनिस्टर मोदीक वचोन मेळटा आनी तो सांगता की बाबा हें जें उदक आसा हें उदक आमकां जाय म्हणून डायवर्ट करूंक जो फ्लो आसा तो डायवर्ट करून कर्नाटका जाय म्हणटा तांकां आमचे गोंयचे लिडर्स कित्याक सांगिना काँग्रेसीचे तर तोय हो प्रश्न आसा तो आमी गोंयच्या जो काँग्रेस लिडर्स आसा प्रेसिडेंट आसा तांकांय लेटर करतले की वचा आमी जाय जाल्यार आमी येता तुमच्या वांगडा तुमी सांगा तुमच्या लिडर्सांक की हो जो म्हादय आसा हो म्हादय गोंया खातीर उरपाक जाय जो आमचो शहर आसा तो आमकां उरपाक जाय हें खंय ना खंय क्लियर जावपाक जाय आनी हेच्या बाबतींत आमचो जो लेटर आसा ते तांकांय वयतले सगळे जे काँग्रेस पार्टी प्रेसिडेंट आसा ताकाय धाडटले तेंच्या एमएलएंकूय धाडटले की बाबा तुमी रिक्वेस्ट करा समज हो सरकार जाय जाल्यार तुमी करून दाखया सो दोनी BJP आनी काँग्रेस आयज दोनी सायडीच्यान एक वाटेन दाखयता की आमी गोंया खातीर आसा दोनी बोवाळ मारता की आमकां म्हादय जाय म्हणून म्हादय जाय जाल्यार त्या भशेन काम करपाक जाय आनी तें काम करतले आयज तें काम दिसना कित्याक आमी हाऊस कमिटी पासून हें करून कमिटीच्या थ्रू जे काम जावपाक जाय आजून पर्यंत जावना हांवें 2दा लेटर बरयले 2दा पासून ते कमिटीची मिटींग पासून जावना आनी आयज ती मिटींग जाली ती बीन मिटींग जाल्ली 10 तारखेक ती खंय ना खंय काल आमकां फोन मारून सांगला की आयज घेतले म्हणून सो आयज चेअरमॅनाकूय सांगला क्लियर कट सांगला की समज अशें चल्लें आनी बेश्टे तुमी प्रेजेंटेशन दाखयत रावले पयलूचे दाखयत रावले आनी आतां तें प्रेजेंट काम चालूच उरलें नाल्यार हें कांय जावपाचें ना आतां पळोवया समज मेळना नाल्यार खंय ना खंय फोर्सफुल्ली तरी वयचें पडलें सो हें तरी करचें पडलें आनी तेका लागून सरकारा कडल्यान हें आसपाक जाय सेक्युरिटी आसपाक जाय की आमी वयतले थंय म्हणून सो आयज तो स्टेप घेयना जाल्यार ते थंय बांदीत रावतले आनी ते डायवर्जन जें आसा तें सगळें चालूच उरतलें ऑब्वियसली डायवर्जन आतां आमी मिटिंगेक उलयले तेंचे जो हो लिगल एडवायजर आसा लिगल एडवायजर सांगता की इनलिगल चलता म्हणून अरे इनलिगल म्हटल्यार कितें डायवर्जन चालू आसा म्हटल्यार आसा तुका लिगलिटीक लागून कोर्टान गेल्या आमी आतां स्टे हाडपाक लागून कोर्टान गेल्या मात आजून पर्यंत स्टे मेळना आमी लिगल जो एडवायजर आसा तांकां तेच सांगलें की स्टे येवपाक जाय आजून पर्यंत स्टे येवंक ना आनी ते इनलिगल थंय काम करता म्हटल्यार इनलिगल काम करपाक दितले दिव्या राणे सांगता की काम कांयच चालू ना पेपर कितें पळय आतां दिव्या राणेलो तो पेपर आसा तुमकां खबर आसा कोणाचो पेपर तो आनी तो पेपरूच दाखयता काय द गोवनाचेर येयल्लें आसा की कशें काम चालू आसा कितें आसा सो तुमकां सांगपाची गरज ना तुमी कितलेशे रिपोर्ट बाकीच्या पेपरांचेर कंटिन्युअस येयत आसा खंय पायप पडयले खंय काम चालू आसा खंय कॉन्क्रीट वर्क चालू आसा हें आमी लिपोवपाची गरज ना हें सगळ्यांक खबर आसा आनी आयज रुलींग पक्षाचे तरी आमदारांनी हेंकां सपोर्ट करचे ना दिव्या राणेची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तांकां पासून खुबसो इफेक्ट जातलो सो तेंच्यांनी चिंतपाक जाय की बाबा आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी कितलो इफेक्ट जातलो फाल्यां समज डायवर्जन जालें बंद जालें म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी सकट प्रॉब्लेम जातलो सगळ्यांक जातलो म्हटल्यार जे जे बेसनाक लागता तितून तांकां सगळ्यांक म्हादय बेसनाक लागता तांकां सगळ्यांक प्रॉब्लेम जातलो थँक्यू तुम्ही पळयतात GNH